हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी हाय? हांव बरें. आयज हांव तुमकां पार कितें करून कोताय तो दाखयता. सुकलो हेचो जावं बांगडे सोले कितें. हांवें बांगडे ते सोले घेयल्याय. म्हाका कोण सोले हाडून दिल्याय आपणा पार कर मो. आनी ते हांवें इनाग्रीन पुसल्याय, धुयल्याय. कित्याक इनाग्रीन धुवपा पडटाय ते. ओके, ते चिकोल बी आसत जाल्यार इनाग्रीन धुयल्याय. आतां हांव तेजो मसालो दाखयता तुमकां. ते तुमच्यान बांगड्या देखून घालूंक जाता. ओके, कालाफूर घेयल्याय, तिकी घेयल्या आनी मिरयां घेयल्या. हिंगा लसूण घेयल्या, 5 लसूण बोय घेयल्या आनी 2 इंच सुमार आलं घेयला. ओके, ते सोलूं जाय, ताका लागून हांवें तें कांडून हांव सोलतो तें. आनी ह्यो सांगो त्यो हांवें धुयन गिमा हांव धुयन सुकयता, सांगो साफ करून भोता. ओके, हे सांग घेयले आनी ह्यो काश्मीरी सांगो, पूण सगळी काश्मीरी घालूं शिरी पळय, कित्याक तिखसाण येवपा जाय, कित्याक तें इनाग्रीन हाडपाचें. ताका लागून मोकोडे शेपड्या सांगाचो पीठ केलो हांवें. हे हांव मोठें हाडटलें आनी सांगा पीठ आहा पळय शेपणाचो तो हांव पीठ घातलें आनी ह्यो मोठ्यो हाडटलें, कित्याक सांग मातशें मोठो दवरपा जाय. ओके, हेंची तिखसाण येयना तितुली काश्मीरी. आतां हांव तो पीठ घातो तो शेपणा सांगाचो. ओके, आतां आनी ते इनाग्रीन हाडपाचें. आतां हांव तें सोलून जाल म्हणटरी मागीर हांव तुमकां कितें करून तें दाखयता. ओके, आतां हांव मसालो हाडिता. हे साफ करून घेयलो. तितून इनाग्रीन वांटपाचो, उदक बी घालपा न्ही. आतां हांव पयलीं तें फ्रेश आहा तें वांटून घेता आनी मागीर सांग घातलें. कित्याक तें म्हाका बारीक जावपा जाय, सांग मातशें मोठें रावपा जायो आनी मिचेर देखून बरो करून पुसपा जायो. कित्याक उदक कांय घालप ना, ताका उदक यूज करप ना. तेंप्र हांवें सगळें मसालो आहलो तो बारीक करून घेयला, लसूण आलें आनी तेंप्र घायलो तें. आनी आतां हांव सांग घातां, कित्याक तें सांग म्हाका मातशें मोठें रावपा जायो. ताका लागून तें सांग घातां. तें मातशें मोठें दवरतलें. आनी लागत तितुली इनाग्री घालून हाडपाचें, कित्याक ताका मागीर बरण्या इनाग्री भरपाक पडटा. आतां मुगे मसालो मातसो मोठसो दवरला. अशें करून मसालो मोठसो दवरूंक जायो. ओके, आनी आतां तितून हांवें हळदी पीठ घायला, इल्लोसो चड घायना हांव. 1/2 टेबल हांवें हळदी पीठ घायला. आतां हे मुगे मसालो जालो. हांव तुमकां लावपा दाखयता. आतां हांवें मसालो हाडिल्लो तो घातां. अशें करून हांवें ती बासी घेयल्या, मुगे मसाले घालुवपा बासी त्यो. मसालो नाचतो हांव. किंतु हांव सांगा पीठ घातां आनीक हो पावना ताका. आनी सांगा पिठो हेजो शेपणाचो तो काश्मीरी घालून हाडले मिक्स. आनी हो बारीक पीठ केलोलो हांव धुयन सुकयन पीठ करून दवरता सांगांचो आनी तेवूय दवरता. ओके, हो हांवें इतलो पीठ घेयलो. आतां हांव तें मिक्स करता. मसालो सगळो मिक्स केला. सगळें इनाग्रीन करपा पडटा, उदक घालपा न्ही. आनी देखून इनाग्री जाय ताका. आतां हांव हे हारया हेजे सोल्या कुडके आहाय ते बुडयता. तितून सोल्या कुडके घाता. ते थोडे न्ही कातरो नाय, ते मोठेले आहाय ते म्हाका जायनाय. मागीर थोडे तेशी बरणी व्हडली आहा तितून घालपाचे. अशें करून मातशें ताका लायता आनी मागीर हांव बरण्या बोता आनी इनाग्री घालूंक पयली. हे मसालो मागीर हें करून मसालो अशें करून सगळ्यांक लायता. कित्याक मागीर तो बाटल्या पोटरी न्हू, तांकां मेळना मसालो. ताका लागून अशें करून घेयला पातळ करून. मागीर आनी इनाग्री घातलो.
तुमच्यान कसलोय पार करूंक जाता बांगड्यांचो जावं धोडियाऱ्यांचो जावं थोडी हेजे डायना कसलोय अशें करून इनागरी उजा करपाची मिक्स करून जालो हो मिक्स करून जाला ओके आतां तो बरण्या बोता आनी बरण्या काचेची आनी केन्नाय तुमकां ना जाल्यार दुसरी आनी एकूय बरण्या बरोवन जाता ती दाखयत तुमकां तेसोती तेचो एसोले हे मेळटाय बरण्यो तेतून तुवें बरोवन जाता ना जाय एसोले आनी एसोल्यान तो तोंड तरी अशें करून पॅक ना जायतू तेका गोट लुगोट बांदपाचें आनी तोंडा लुगोट बांदून ते मागीर वयल्यान तेजे ते धांकणें दवरपाचें तशें करून दवरपाचें नाजाल्यार सगळो विनागरी हे आहा तो न्ही वयता भायर सोता ते हांव सगळें मांडून अशें करून घाता आनी मागीर तेतून हो मसालो उरतो आनी विनागरी घातले ते कोण करून दिले म्हाका हे हांडिले आनी तेणें करूंक लायला तेका लागून हांव करता नाजाल्यार आमी खायनाय अशें करून सकयल अशें मांडून भरूंक पडटा नाजाल्यार सगळें जावपा ना तितून जाता तशें करून म्हाका मांडूंक पडटलो हात मुगेलो हो सगळें खारें आसलो तें चली आसलो तें भरून जालें आतां हो मसालो आहा तो तितून घालपाचो आनी मागीर लागोत तितून विनागरी घालपाची तें बुडोवंक जाय आख्खेंच मसालो मागीर सगळ्यां मेळटा मागीर वो मसालो तुमच्यानी हे हायल म्हणटरी तितून आनी तितून घालूंक जाता कित्याक हो पेडे जायना 1 वरस आनी 2 वरस तूं हें कोत त्या प्रमाणे हा कित्याक तितून अशें करून कितें म्हणटाय तेका बायल मनीस वयच्या शिरीपणा मेळे आहा जाल्यार ओके तेका न्हू मातशें अंतर आहा हे नागरी बरी जावं पाऱ्या बरी न्हू अशें करून वयच्या शिरीपणा कोणें आनी काटो जाल्यार न्हू तितून हात घान काडूंक जाय ते टोंग घेवन काडूंक जाय अशें करून न्हू टोंग घान काडूंक जाय काटो जाल्यार हात घान काडूंक शिरीपणा तेतून पिड्यार जाता बरो ओके आनी तितून हांव विनागरी घाता आनी विनागरी जाय तितून तें आख्खें बुड पुसान हारया बुड पुसान ती विनागरी आसपा जाय तर तशीच विनागरी वयता म्हूण सोडून शिरीपणा जाल्यार तो मागीर भाती येता वो तेका मुश पोटा अशें करून किडे अशें पोटाय तशें करून जाता हारया वयर हें आसूंक जायो सकयल आसूंक जायो आनी विनागरी आसूंक जाय तेजे बरी अशें करून तें आपूण सगळें मसालो आनी विनागरी तें ओडून घेता मागीर आनी तेका विनागरी जाय ओके ही सगळी विनागरी करून जाय तेका घालपाक आनी देखून विनागरी जाय तेका तें आतां हो सगळो मसालो तेका मागीर चिवून घेतलो तो मेळटलो आनी विनागरी हांव मागीर घात तेका कित्याक आतां म्हाका काळो कोडेना विनागरी बुकले 2 बाटले गेल्ले 2 बाटले चोय पावलो नाय तेका ओके हांव ते घाता मागीर आनी तो मसालो मागीर आपूण तो हें जालो म्हणटरी आपूण वयर येतलो सगळो तेका आनी विनागरी घायली न्हू मसालो सगळो वयर येतलो आनी ते कवर करपा जाय आतां मुगेलो जो पारो हो मुगे पारो आतां रेडी आहा थँक्यू फ्रेंड बाय फ्रेंड